Hello everyone, good morning and welcome back to channel. So आत्तां हांव बाबा बेबी पावोवन येयला इस्कला बसीर आनी मां येयलोली, ती गेली 7ची बसीर हारे उपोवपाक आनी आतां वचपा जाय, ब्रेकफास्ट करपा जाय आनी मागीर तेजे उपरांत हांव तुमकां मेळटा. कितें आहा तें सगळें आयच्या दिसा चोया, सगळें शेअर करता तुमचे सांगातान. सो मेळया आमी. एक बारीक काम पडलो, पसऱ्यार वचून विनिगर चोवपा जाय, कित्याक काल न्ही ते हारे हाडलो तेजो पार्क केला आनीक एक्स्ट्रा, तो कोणाक दिवपाक आसना. आतां चोयता विनिगर आहा थिंगा आनी मातसो वत येयलो आहा आनी वयता आतां. हांव काल व्हिडियो एडिट करतालो, तेज म्हळ्यार हेंच्यानी पार्क करून काडलो रोकडो मायन आनी बायलेन. म्हाका विनिगर हिंगा सगळें मेळटा, चोय तांदूळ बांदूळ सगळें सगळे आयटम मेळटा. चोय बटर येयलो पूण आयज दिसता आमकां नाका. आनी एकूय पेट्रोल घालपा जाय बायका, कित्याक पेट्रोल न्ही काबार जायत येयला. हांव ती बाबा ते इस्के थिंग पावोवपाक येता न्ही, मातसो बरें पडटा म्हाका. थोडे मिळून दवरलो आहा. मातसो हिंगा केळम्याको येयलो हांव, मातसो दाखयता तुमकां. गोडावळो जायत येयला चोयलें, चोय बारीक भायर सरला जाता. आनी फाटल्यासान काडलो आमी हिंगा तेळ्ळी काडलेली, पूण आतां म्हाका चड कांय दिसती पडना कित्याक फाटल्यासान बारीक पासून काडलेली तेळ्ळी जाता. थिंगा एक पोमग्रेनेट झाडां, पोपाय हे जाता आतां जायत लागले पावसान. फाटल्यासान पोपाय जायते आयलेली हिजी केळी बिळी आहाय जाता बारीक बारीक. चोय थिंगाय दोन रोयलो आहाय चोय येते. हिंगा सगळें पार्सल रेडी करून दवरलां. ती एवढो विनिगर हाडलो, ती गांवठी विनिगर ती हितून घायल्या, हितून न्ही 30 बांगुडले घायले आनी हो सगळो पळय पारा केला. पारा आतां हो रेडी केला, मागीर हितून बांगुडले घायले हे पॅक केले चोय, आनी हितून बोंबील घायले. सो हें सगळें आमी रेडी केलां चोय. हें सगळें बायलेन केलां एक्चुली, आनी हें म्हणटा बरो जालो चोय, ती दवरपा जाय. सो हें सगळें म्हापसा व्हरपा आख्खें सामान, तो कजन येतलो तो म्हापसा घेवन वयतलो. आतां सगळें काम जालें, आमी बेबीन रावताय. बेबी 2 जाले उपरांत पावतलो, कित्याक एक एक टायम फर्स्ट ट्रीप आसता नाजाल्यार सेकंड ट्रीप आसता. बायलें जेवणां कितें केलें तें अजून म्हाका खबर ना, मागीर येता तेन्ना दाखयता. आनी आतां मातसो टी व्ही चोवपाक वयता, बायल टी व्ही चोयता थिंगा सिरियल. बेबी चोय आत्तां येयला चोय इस्कला वगैरे आनी म्हाका लिपोवन लिपोवन धांवता. आनी आयज चोय बेबीन केकी हाडली दोन चॉकलेट केक चाय खावपा. आनी हाय जेवणां वेल्ल्या कोडी सॉसेज आनी तो बांगुडलो हे आयटम जे आहा. नेक्स्ट टायम मार्गाव तेन्ना मँगो हाडपा जाय. काल चोय पोमग्रेनेट हाडलेले आनी आतां आमगें जेवण बी जालें सगळें. दोगांकूय सेपरेट सेपरेट केलें, बाबा आनी बेबी. आनी चोय नायसा बेबींक खाता. बरें लागतंय रे, बरें लागतंय, टेस्टी लागतंय. आनी टिचर कितें म्हणटा, कितें सांगता रे तुका? कांय ना? आनी न्यू फ्रेंड कोण तुगेले? आं, न्यू फ्रेंड अजून जाला कितें रे? हांवूय दोन टेस्ट करता. बेबी आतां एक खाता, दोन घेयले. टाटा बाय बाय, यो हां बेगीन बेडार न्हिदपा यो. फ्रेंड्स आजचो तुमकां हांव आतां मेळटा. आतां टायम न्ही रोकडो धांवता, आतां 7 जायत येयले, 7 जायत येयले. म्हाका कातरपा जाय तोर, बायलेन तोर कातर म्हणलां कित्याक कोडये घालपा. तेंचो थिंग मिर वाडटालें, नाल्ल बी कातून दिलो ताका, तोर कातरलें, तोरा शिरो करून दिता ताका. चोय थिंग मिर वाडटाय, मिर ऑलमोस्ट जालें तें, मासो आनीक थोडे उरलो आहा. ती बायलो वाडटाली, नाल्ल कातून दिलो ताका, थोडे उरलो चोय. सो आतां तोर कातरलें आनी हें आतां फ्रिजान दवरपाचें. आनी हें कोडये, कित्याक कोडी न्ही दनपार काबार जाय. सो आतां आयज तोरा कोडी करपाचें. बरें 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 म्हळ्यार ओके. तोर न्ही गोड आहा, बरें गोड आहा. हांव दिता भायल्या वयता मेळटा तुमकां. ओके बरोय सारको बरोय. आं आतां सगळें काम करून भायल्या उद्यान येयलेलो, काय बरें वार मारता. आनी आतां म्हाका दिसता दीस व्हडले आनी रात धाकली आसतली, कित्याक इतली उजवाड आहा आनी आतां 7 जालचे उजवाड आसतना. आयज मुगे एकू काम पेंडींग उरलें, फ्रीज क्लीन करपाचें, तो हांव मागीर फाल करतलो. तेजे फाटचें दुसरें काम कितें आसलें ती करून काडली, बारीक बारीक साफ सफाई सगळी. आनी तुमकां thank you very much. आतां तुमी कित्याक हें म्हणटली, तुमी म्हाका हितू कमेंट्स करताय, मॅसेजी घालताय बरी बरी, गॉड ब्लेस you आनी कितें. हांव तो सदां तुमगे मॅसेजी एप्रिशिएट करता, सदां ते म्हाका बरें दिसता रीड करपाक. म्हाका म्हगे बायल भुरगीं सगळें ती रीड करता, ती पयली व्हिडियो चोयता राती कडेन न्हिदपा वयता तेन्ना ती पयली म्हगे व्हिडियो चोयताय. आनी जायत जाण चोयताय, कितू जाण चोयताय, कितू व्यू येताय. हें सगळें तुमगे प्रेयरांनी आनी सगळें हितून बरें जाता. सो दाखयता तुमकां. आनी आयचो धाकटो शॉर्ट आनी सिंपल व्हिडियो केलोलो फ्रेंड्स. भायरान खूंय सरलो ना, ना म्हणून पेट्रोल घालपाक गेलो, खूंय गेलो वचपाक गेलो हांवें थिंगा ते वटेन पातेपूर सायड पेट्रोल घालपाक, पूण मागीर गेलो ना, थिंगा काम पडलें आनी थिंगा बिजी उरलो. फालचो या मागीर सात ते बाब हेडपाक गेला, बाब आजून येयलो ना. बाय थिंग लिसांव करता, उडो कोर सांगलो तेका, पूण तेणें केलें ना, तें आतां लेट रावलो करपाक. आनी रातीको आमी काल तेगेली बुकां कवरां घायलें आनी सगळें काम काबार केलां, बाकी जालें स्कूल म्हणटा सगळें आतां ओके आहा. सो thanks for watching. आयच्या व्लॉगान इतलें, मेळया आमी नेक्स्ट व्लॉगान. Till then take care friends, bye bye, see you.